नारायण डॅम जो आसा सांकवाले तेजो इश्यू तुमी एकदां रेज केल्लो ते खंय पर्यंत पावला आतां? खंय पावलो म्हणल्यार आतां जर तुमकां लायव्ह जर आयज तारीख इतल्या 14 जानेवारी 2026 हेजेर पळय जाल्यार खंय पावलें तें हेजे वेल्यान दिसून येता. एक पळय सगळ्याक उजो लायला म्हणजे हेजे वेल्यान कळटलें हें खंय पावलें तें. दुसरें हें डॅम पळय आहा न्हू 2 म्हयने पयलीं कितें आमी काडलेलें तेन्ना हें पळय वयर दाग दिसता पळय उजो खंयच्यान लागलो पळय तेजे सकयल पळय न्हू जवळ जवळ 50% उदक गायब जालें. हें डॅमांतलें उदक 50% गायब जालें. बेश्टेच जालें गायब. हें यूज जाल्यार आयज जुवारी करिना. हे डॅमाची उदक यूज जुवारी करिना ना कोण लोकूय करिना. म्हणजे उदक गेलें खंय? उदक वचपाक त्या डॅमाक थंय दार दवरलेलें आसा आनी त्या दारांतल्यान जर उदक सोडलें जाल्यार सामकें तें जुवारी नदीक पावता. व्हाळ आसा व्हडलो व्हाळ म्हणटा थंय. त्या व्हाळांतल्यान तें वयता आनी म्हाका दुबाव आसा हें हो इशू खंय तरी दामपाक लागून पॉलिटिशन इनवॉल्व आहा हितून. हें दामपाक लागून रातची उदक सोडून दिलां आनी आयज उदक पळय मरे मे म्हयन्याक जशें उदक आसता पळय न्हू ते कंडिशनाचेर आयज हाडून दवरला. मे म्हयन्याक अशेंच कंडिशनाचें उदक आसता. मे म्हयन्याच्या टायमार हेंच उदक अशें आसता. म्हणजे ते कंडिशनाचेर हाडून दवरला की दाखोवपाक बाबा तें डॅम धाकटें म्हणून. आयज आमी पयर जेन्ना हे व्हिडियो काडलेलो तेन्ना हे जवळ जवळ 50% वयर उदक आशिल्लें मरे हितून. तें उदक खंय गेलें? आमचो MLA येवन रावलेलो मरे सगल्याक. आयज ते MLAनी पळोवचें हें वयर सुद्दां पावलेलें उदक आनी MLA उदक हाती कोण दाखयतालो ते MLAन तेजे उपरांत हेजेर लक्ष मारूंक ना. हांगा कितें घडलें तें? MLAन लक्ष मारलेलें जाल्यार अशें इतलें जावपा नाशिल्लें. आयज उदक सुकयलें मरे तेणी दर्या सोडून दिलें उदक. म्हणजे हेंकां खाली खोके नाजाल्यार लँड डिलाक लागून हे खंयच्याय स्टेजीचेर वचपाक शकता. हे आतां आमचें नॅचरल उदक सोडून दिलें 50% आनी आतां कितें करतले ते मागीर पंपींग करून हेंवूय काबार करता आनी दाखयता आसतना ड्राय जालें म्हूण दाखयतले. हें तर प्लॅनिंग आसपाक पडटा. आनी हांवें अशें आयकलां ZP इलेक्शनाच्या टायमार कोण तरी हे मिनिस्टर येयल्लो तो हें सगळें भोंवून गेला रातचो येवन आनी तो भोंवून वयतरी तें हें उदक सुकलां. म्हणजे ते हेजेर डिलच म्हाका दिसता तो मिनिस्टर करता. आतां हेजेर TCPन गॅजेट पब्लीश केलें आनी कोणालें सजेशन ऑब्जेक्शन मागलें. हें सेटलमेंटाक घातलां इंडस्ट्रियल झोन आनी हेजो मरे हो वेटलँड मरे. हें एका झोन चेंज करपाक गावना पूण तरी आसतना विश्वयुद्धान तें चेंजींग घातलें. आतां हेजेर 3 फावटी नोटिफिकेशन येयलें. 11/11 हांवें एक पयलें सजेशन ऑब्जेक्शन दिलें बाबा हें वेटलँड हें फ्लायींग झोना भितर हेजे वयल्यान फ्लायट देंवतात. परतून 13 घातलें दुसरें ऑब्जेक्शन सजेशन आनी परतून घातलें 27/11/2025. आतां हेजेर आमकां हियरींग बी कांय ना. इतलें डिटेल ऑब्जेक्शन घातलें सजेशन घातलें पूण आजून सुद्दां हेजेर हियरींग जायना. आमकां पब्लिकाक हियरींग जायना. कितें दाखयता तें पेपर वर्क आमी करता म्हणून पब्लिका कडेन मागला पूण पब्लिका कडेन जेन्ना हें येता तेजेर हियरींग घेवपा नाका. पब्लिकाले ग्रिवन्सीस आयकोन घेवन डिसायड करपा नाका. हें कांय घडलें ना. आनी थंय विश्वजीत पयर केन्ना हांगा तुगेलो पेडणे काय खंय तरी लोकांनी इशू केलो थंय ताणें विड्रॉ केलें नोटिफिकेशन. खंय जालें तें हांगा मांद्रे जालें. थंय विड्रॉ केलें लोकांले बोवाळ जालो म्हणून. हांगा सांकवाळचे लोक सगळे भिता कित्याक ह्यो स्किमीची हें दाखयलेलें तांकां स्किमी आनी पंचायती दादा पळय बसयल्या पळय न्हू ते बिश्टयतात. ताका लागून हेजेर उलयनात. आतां हेजेर जेन्ना पानऱ्या जर बंद जाता थंय विश्वेश राणे कितें सांगतालो TCP मिनिस्टर आपूण म्हणटा तो खंयचेच दोंगर म्हणपालो कन्वर्ट करिना. खंयचे दोंगर कन्वर्ट केल्लेच ना म्हणटा तो आपणें. आपूण दोंगर सेव करता जाल्यार पिशीता विचारपाक सोदता हो आयज उजो लागलो तेजेर कितें केलें? हें कन्वर्जना घातलें तेजेर विड्रॉ जावंक ना मरे तुगेलें. हें सेटलमेंटा झोन घातलो पळय हें विड्रॉ जायकी ना मरे तुगेलें. म्हणजे तूंच मरे तो TCP मिनिस्टर काय दुसरो कोण आनी तुज्या भोवरुपी कोण जावन चलयता काय? तूं देवाक विचारून करता म्हणून. तूं काल तुवें सांगलां की दिगांबरा भशेन आपूण देवा कडेन उलयता म्हणून. देवान सांगलें तुका हें उदक सोडून दी आनी हें झोनींग चेंज कर म्हणून इंडस्ट्रियल झोन आनी बाकीचो वेटलँड हें झोन चेंज कर आनीक सेटलमेंटाक घाल म्हणून सांगलें देवान प्रायवेट प्रॉफिटा लागून. आनी तो कोण मिनिस्टर रे रातचो येयलो इलेक्शनाक कडेन हांगा भोंवून गेलो म्हणून आयकलें न्यूज असो आसा. रातचो येवन थंय भोंवून गेला. हे 8.5 लाखांची जमनीचें डील थंय तो मिनिस्टर करता. कोण तरी दिल्लीवाली पार्टीन घेतलेल्या हें केला JV केल्या जॉयंट वेंचर ताका सेटल करून थंय तो आतां हांगसरल्या कोणाक धरून तें डेवलपमेंट करून विकपा सोदता. मागीर खोके इज ऑल ओके हांकां जाल्लें आसा. हें डॅम आमचे पुर्वजांचें मरे तें आयज जर डॅमाक हें कन्वर्जन करून जर हें केलें उदक हें आमकां आयज उदक ना म्हणटात आनी आशिल्लें उदक तुमी दर्या सोडून दितात. आयज इतले तुमी प्रोजेक्ट घाले तांकां उदक ना मरे तुमच्यान दिवपाक. एटलिस्ट त्या उदकाचो यूज करा मरे. आनी MLA खंय गेलो रे आमचो आतां?
एक उजो लावन इतलें सगळें नश्ट केलें मरे आख्खी 8.5 लाख जमीन आहा मरे MLA येवन सांगून गेलो आपण पंचायतीक लेटर केलें पंचायतीक लेटर करपाचें MLAचें काम आसना पंचायतीच्या मेंबरांक घेवन CMA फुडें वचपाचें काम बाबा हें आमकां हांगा हें कन्वर्जन नाका हो सेटलमेंट झोन हाडलेलें नाका हें डॅम आमचें सेफ गार्ड करपा जाय हें डॅम WRD दीक आनी सगळे मारमागांक उदक प्रोवायड कर म्हणून हेंच करपाचें MLAचें काम हें जाता तें दिसना तेन्ना परतून एकदां उलो मारता गांवच्या लोकांक तशें आमच्या गोंयच्या लोकांक हें डॅम आयज काबार जावपाची हेजेर परिस्थिती हाडलेली आसा आतां मे म्हयनो येवपाचो आसा पूण मे म्हयन्याची जी परिस्थिती ह्या डॅमाची केले पळय न्हू उदक सोडून त्या स्टेजीची हाडून दवरलेले आसा पूण मे म्हयने आतां म्हणल्यार हें सगळें ड्राय करतले पंपींग करतले आनी मागीर सांगतले डॅम ना तें उदक सुकता हें दाखोवपाचें हेतू आहा हें उदक सोडपाचें हेतू हेंच आसा आनी त्या मिनिस्टरांनी हेजेर चिंतचें तुका जर इतले खोके हॉल ओके जातले म्हणजे गांवचे सत्यानाश करतलो त्या बिल्डरांक घेवन तूं आयज ही जमनी विकीत आसा पळय न्हू कितलीशी आशा रे तुका अजून सुद्दां आमी आतां हांगासर आमी लेकार आसा जुवारी ही लेक आहा थंयसर आसा आनी उदक पळय क्लीन उदक सारकें थंड उदक सारकें पळय क्लीन सारकें काय बरें थंड दिसता आनी हें आमी सामान दवरपाचें आमची गरज आसा आनी हांव मागतां आमच्या गोवोरमेंटा लागीं हें आमी सामान दवरपाक जाय आनी हांव सगळे डिपार्टमेंट आहाय ते सगळे डिपार्टमेंट हांवें कळयल्लें आसा आनी अशेंच हांव मागतां आमचे विलेज पंचायत सांकवाडे हेणें हेजेर आमचे हे रिसोर्सीस उरपा खातीर हे डिसिजन घेवपा जाय बाबा आमकां हे रिसोर्सीस जे आहा जे लीग आहा तो आमी सामान दवरपा हांव पंचायतान लेगीत मागतां आनी सगळे डिपार्टमेंटाक लेटर केले ते भाशेन हांवें पंचायताकूय हांवें AD केल्लें आसा पोस्टान तेका एक AD वयतली आनी हांवें रिक्वेस्ट केलां हें आमचें लेक आहा तें आमकां सामान दवरपाक हें कन्वर्जन जावचें न्हू अशें म्हणून हांव आमच्या गांवच्या लोकांक जें उदक आमकां जो रिसोर्सीस उदकाचो आहा तो आमकां सामान दवरपाक लोकांक फ्युचराक हें आमचें उरचें ही आमची आशा आसा आनी हांव समज आमी गोवोरमेंटूय आमचें आयकून घेतलो म्हणून थँक्यू लेक आहा थंयसर आसा आनी तुमकां दिसती पडटली वय आख्खी ही लेक ही सगळी आख्खी फूल लेक ही लेक थंय पळय दाखय तेका ही सगळी आख्खी लेक कळ्ळें तुका आनी पळय हांगासर आतां पळय गोरवां आहली पळय ही गोरवां पळय आतां आमकां भिवन मातशें पळय वयर चडल्यां तें पळय धाकटे पिले बी आसा धाकटे आनी मोदें आनी पळय ते सायडीन आनी पळय वयर दिसती पडटली दाखय तेका हे पळय मोदें आनी जायतीं आहा हे सगळें म्हाका दिसता ही आमची जी जनावरां जी आमची गोरवां आहाय हो तेंचो डॅम हांगा येवन ते बाडे आपले रेस्ट घेवन हांगा पळय आतां ती गेल्या वयर चडल्या आनी थोडी हो पळय दिसती पडटा आनी हो फूल डॅम पळय हो फूल सॉरी हो फूल लेक कळ्ळें तुका हो आख्खो लेक जावन आसा आनी हे लेकान इतलीं वर्सां हो रिसोर्सीस जो आमचो आसा आनी हो म्हाका दिसता कितलीं वर्सांचे हांव जाणा जेन्ना हांव आमचे अंकलागेर येतालो सांकवाडे तेन्ना हांव आमच्या अंकलागेर हें हाडलें कितें गोरवां हाडलीं आनी तेन्ना देखून म्हाका तो अंकल केन्ना हांगासर घेवन येतालो आनी हांगासर कितलीं वर्सां म्हाका दिसता आतां 50 वर्सां क्रॉस जालीं हांव हांगासर येयलो धाकटो आसतना म्हाका त्या अंकलान हांगा हाडलेलो आनी रिसोर्सीस आख्खी फूल हे आतां आख्खें पळय लेक हें उदकान आख्खें भरलेलें आसा आनी हें उदक सारकें आमचें म्हाका दिसता सांकवाडे सकयल ड्रेनेज सकयल आमचे जुवारी वयता व्हडले आडाकडे म्हणजे आमी झोरीन म्हणटा थंयसर हें सारकें फूल हें सकयल देंवता आनी हांगासर सरावंडींग म्हाका दिसता ही आहा ती म्हाका दिसता MS कॉलेजी हेचें नांव बिल्डींग MS पिलानी हें आसा कॉलेज आसा बिट्स पिलानी पळय ही दिसती पडटा ती पळय रेड दिसती येलो दिसती पडटा बिट्स पिलानी आनी हे फूल एरिया ही एरिया आसा ती आमचे लेक जावन आसा आनी म्हाका दिसता हांव नको ही हेणें एक्वायर करपाक सोदता कन्वर्ट करपाक सोदता हें अशें कित्याक जाता हें म्हाका कांय समजना कित्याक ही आम नॅचरल जें वॉटर हें नॅचरल जी आमची लेक आसा ही म्हाका दिसता ही आमची सामान दवरपाची गरज आसा आनी हांव समजता आनी हांवें आयज हांवें जे डिपार्टमेंटाक सगळें कळयल्लें आसा आनी ही एरिया फाटीं आमी वेटलँड जावचे होय आमी एक प्रपोजल आमचो आसलो आनी आमचे जायत्यो 2-3 मिटिंग्यो बी जाल्यो वेटलँड करचे म्हणून आनी बफर झोन ताका सायडीन बफर झोन आसतलो 50 मिटर पूण हें आमी सामान दवरपाक म्हाका दिसता आमकां गरज आसा आनी हांव गोवोरमेंटा लागीं मागतां TCBन जें आसा ताका कन्वर्शन करपाक एक परमिशन दिलें आसा तें रिजेक्ट करचें आनी आमचे जे रिसोर्सीस जो आमचो आसा तो आमच्या लोकां खातीर जें उदक आमकां सामान दवरपाक आमकां जाय तुमकां खबर आसा आमचे ज्यो झोऱ्यो
जे आसा सामान दवरपा म्हजे एक कर्तव्य आसा एज अ MLA म्हणून मुगोर हांव जुवारी आमचे केसरवाल स्प्रिंग देखून हांव डेवलप करपाक सोदता आनी आमचे धाकटे झोरी आसा ते सांबाळून दवरपाक जाता तरी हीच आमकां ही हो लेक आसा होय आमकां सामान दवरपाची गरज आसा कित्याक हो आमचो रिसोर्सीस आमच्या ज्या इतल्या वर्सांचो हो असोच हो आर्टिफिशियल न्हू हो ऑफिशियली हो आमचो रिसोर्सीस हो जाल्लो आसा आनी आमकां देवान दिल्लें आसा आनी हें आमकां अशेंच सामान दवरपाची आमकां गरज आसा आनी हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं जाता तितले बेगीन हें जें कन्वेन्शन घातलेलें आसा तें रिवोक करचें आनी आमचे जे रिसोर्सीस आसा ते सामान दवरचें म्हणून